हॅलो फ्रेंड, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर मिराबाग सावड्डे हांगासर आमची गोंयची भाव भयणां प्रोटेस्टाक बसले आनी तेंचो डिमांड आसा जो बंधारा थंयसर येता तो तांकां नाका म्हणून. त्या बंधाराच्या कारणान फाल्यां सकाळीं तेंचो गांव धोक्यान येवपाक शकता आनी आपलो गांव वाचोवपाक ते लोक प्रोटेस्टाक बसले, आंदोलन करपाक बसले. आमचो तेंको तांकां आसा आनी आमी तांकां सपोर्ट करतले. खुबशे आमचे एक्टिविस्ट भाव थंय वचून येयल्लेले आसा आनी तेंच्यांनी भाशणांय दिल्लेली आसा. आनी हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता की चिंबलातल्या लोकांक आमी जसो सपोर्ट केलो तसोच मिराबाग सावड्डे आमचे जे लोक प्रोटेस्टाक बसले तांकां आमी तेंको दिवपाक जाय, सपोर्ट करपाक जाय. आनी ह्या सरकाराची जी दादागिरी चल्ल्या ही जिरोवपाक जाय. हो मत सरकाराचो जिरोवपाकूच जावो. कित्याक जाणा, ह्या सरकारान आमकां फक्त आंदोलनाच दाखयलीं. हांव तुमकां आतां थोडीं आंदोलनां वाचून दाखयता. कित्याक सांग, रिपीट करप गरजेचें आसता. कित्याक आमी लोक मरे सोमते विसरतात. ह्या सरकारान आमकां फक्त रस्त्यार हाडले आनी हक्का खातीर झगडपाक लायले आनी आपूण कितें केलें? आपूण फक्त मजा पळयल्या लोकांची छळणूक केल्या नुस्ती. कळ्ळें तुका? कितें हे मंत्री जे आहात न्हू, हे आयज लोकांक फोंडान घालूंक उठले. पयर तो विश्वजीत म्हणटा आय एंड CM आर युनायटेड म्हणून. तुमी युनायटेड जाय रे. युनायटेड कित्याक? कन्वर्जनां करपाक, जंगलां काबार करपाक, न्हंयी विकपाक, शेतां पुरून काबार करपाक, दोंगरांचेर मेगा प्रोजेक्ट्स हाडपाक युनायटेड, व्हडले व्हडले कसिनो मांडवीन हाडपाक युनायटेड. कितें रे? युनायटेड जर आसात न्हू जाल्यार गोंयकारांचें बरें करा मरे. गोंयकारांक फोंडान घालूंक कित्याक उठल्यात रे? फोंडान घालूंक कित्याक उठले? आयज मिराबागचो लोक सावड्डे प्रोटेस्टाक कित्याक बसलो? युनायटेड जाल्यार तांकां सपोर्ट करा, तेंचे डिमांड आयका मरे. गांवांतले जे जाणटे आसा न्हू तेच सांगपाक शकता कितें बरें आनी कितें वायट तें. पणजे बसून प्रमोद सांगूंक शकना कितें बरें आनी कितें वायट तें. पणजे बसून तूं डायरेक्ट लोकांच्या गांवांची डिसिजनां घेवंक शकना. पणजे बसून तूं काणकोणच्या लोकांच्या गांवांची डिसिजनां घेवंक शकना. काजी मारून उडयले, जंगलां जळयलीं, सगळें पर्यावरण नश्ट केलें. तरी पूण तुमचे दोळे उगडानात रे. लोकांक सोदूंक उठले ते, फोंडान घालपाक उठले ते, मजा पळयतात. लोक गाराणी घालता मरे तुमच्या नांवान. वयता त्या दिसा लोकांनी गाराणी घातला मरे. ते पळय 100 गाराणी घातली न्हू जाल्यार एक तरी लागतले आनी ते अशें लागतले की तुमकां मरे कितें परत जल्म घेतना तुमी मरे देवाक म्हणटले, देवा म्हाका मनशाचो जल्म दिवं नाका, खंयचोय जल्म दी पूण मनीस म्हाका करूं नाका म्हणून. अशी परिस्थिती तुमचेर येतली. कितें आयका, हांव ते मिराबागचे म्हाज्या लोकांक सांगपाक सोदतां, आमचो सपोर्ट तुमकां आसा. कितें जो तुमचो डिमांड आहा तो फुलफील जायना तो मेरेन आमी तुमच्या वांगडा रावतले. मदीं टायम मेळटा तो हांव एडजस्ट करून तुमच्या प्रोटेस्टाक येतलो. पळय, प्रोटेस्ट वाचून दाखयता. मेळावलीचो प्रोटेस्ट लोक जिखले. सांग्याचो प्रोटेस्ट लोक जिखले. कोडार प्रोटेस्ट लोक जिखले. चोपडे प्रोटेस्ट, मोरजे प्रोटेस्ट, हरमल प्रोटेस्ट लोक जिखले. पेडणे प्रोटेस्ट तुयें पयर हॉस्पिटला खातीर लोक जिखले. मोपा प्रोटेस्ट तुमी जबरदस्तीन तुळसकर वाडीची ती झरे आसले न्हू ते काबार केले. कळ्ळें तुका? लोकांक मोपाच्या लोकांक तुमी मारलेच सुद्दां. कितें मांद्रे प्रोटेस्ट, चिंबल प्रोटेस्ट लोक जिखले. पयरचोच चिंबल प्रोटेस्ट. काणकोणा मोलायसिसाची काय कसली तरी टँक आहा आनी ती आतां धोका निर्माण करता आनी पयरूच इश्यू जाला, तेचेरूय प्रोटेस्ट चालू आसा. मोर्मुगांवां कोल प्रोटेस्ट पयरूच जालो. मुरगांवच्या लोकांनी पयर रातचो केलो. दिसाचो केलो न्हू तो पॉलिटिकल प्रोटेस्ट, रातचो केलो तो खरो प्रोटेस्ट. कसिनो खातीर आतां लोक आवाज उठयता. कसिनो प्रोटेस्ट. वेलसांव कासावले प्रोटेस्ट डबल ट्रॅकिंगा खातीर. लोकांची घरां, लोकांची प्रॉपर्टी तुमी हडप करपाक सोदता. मोले वेस्टर्न घाट्स वाचोवपाक प्रोटेस्ट जालो. मागीर सांकवाळ भुतानी प्रोटेस्ट. कितें मागीर थिवी कुमुदांत लँड आतां वाचोवपाक लोक झगडटा. थंय इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाक कितें तुमी जमीन दिले. कितें इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्याच नाळकेन घाला ते जमिनी. थिवी प्रोटेस्ट. बोंडवल लेक वाचोवपाक लोक सांताक्रूज झगडटा. बोंडवल प्रोटेस्ट. ओके. मागीर इरिगेशन कमांडांतली जागा सुमी तुमी धारगळ कन्वर्ट केल्या, लोकांनी कंप्लेनी घातले. कितें मागीर म्हादई प्रोटेस्ट. हो व्हडलो प्रोटेस्ट सारको. हो व्हडलो प्रोटेस्ट म्हादईचो. न्हंय वाचोवपाक, म्हादई नदी वाचोवपाक. मागीर चांदोर डबल ट्रॅकिंगा खातीर कितले लोक कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट केलो. ट्रॅकार न्हिदले आख्खी रातभर. मागीर चोडणा फेरीचो प्रोटेस्ट चालूच आसता. कितें भोमा प्रोटेस्ट. भोमा लोक बायपास मागता, तो बायपास दिवपाक सोदिना. आतां हे टोटल 23 जाले. सपोज खंयचे प्रोटेस्टाचें हांवें नांव घेवंक ना, म्हाका उगडास ना, नांव घेवंक ना जाल्यार म्हाका माफ करा. पूण आयज हे इतले प्रोटेस्ट गोंयांत जाले आनी थोडे जिखले आनी थोडे आजून मेरेन लोक डिमांड करतात. फॉर एग्जाम्पल भोमाचे लोक सोडचे ना तुमकां. आजून मेरेन देंवल्यात खंय तर ते सारके आनी तांकां सपोर्ट करपाक चिंबलातले सगळे लोक येतले. मेळावलीचे लोक येतले, कोडारचे लोक येतले, सगळे लोक येतले. तेच्या उपरांत तुमी नुस्तेकार भावांक आमच्या सतयल्यात. फिशरमॅनांचो प्रोटेस्ट. मागीर
टॅक्सीवाल्यांचो प्रोटेस्ट, मागीर बसकारांचो प्रोटेस्ट, कितें मागीर बालरथ जे गाडये चलयता तेंचो प्रोटेस्ट, पॅरा टिचरींचो प्रोटेस्ट, कदंबाचे रिटायर्ड जे वर्कर्स आहात कितें तेंचो प्रोटेस्ट, मागीर शिरगांवची येदी मोठी ट्रेजेडी, आरपोराची पयर 25 लोक मेले ती ट्रेजेडी, कळ्ळें तुका. शिरगांवा बाबडे आमचे 2 मेले गेल्या फावटी. म्हटल्यार तुमी सरकार चलोवंक ना, तुमी लोकांक अक्षरशः फोंडान घातले आनी त्या भायर क्रायम जो वाडला, मर्डर, रेप, गँग वॉर, हे जाल्यार विचारूच नाका, कळ्ळें तुका. सो तुमी सगळे स्तराचेर फेल जाल्लेले आसा आनी लोकांक तुमी अक्षरशः सतयल्लेले आसा. अरे रेस मागूचो तुमी डोंगर सोडूंक ना थंयसर, तो सुद्दां तुमी मेगा प्रोजेक्टाक दिला काडला. आनी मांडवी नदी तुमी प्रदूशीत करून सोडले आनी खंयच्या तोंडान उलयतात रे सरकार बरें चलयलें म्हणून. कितें रे आयज जो गांवचो लोक सगळो भायर सरोन निशेध करता, आवाज उठयता, तो आपलो गांव वाचोवपाक आवाज उठयता. तुमकां कितें भांगार मागिना, पयशे मागिना कोण तुमचे कडेन. तूं आपली हक्काची लढाई झगडटा, हक्काची लढाई भायर सरून ते कित्याक झगडटा, तर तुमी फेल जाले. तुमी आयज हे गोंय कोल लॉबीक, कसिनो लॉबीक, बिल्डर लॉबीक आनी हॉटेल लॉबीक विकले मरे, काबार करून सोडले मरे. आयज वयता ती जी बरी जमीन आहा न्हू ती तुमी हडप करूंक सोदतात मरे. कितें बसयले SIT करून, कितें SIT बसून कितें केलें SIT बसून, कितले जमिनी रिटर्न हाडले. आयज इरिगेशन कमांडांतले जागे तुमी कन्वर्ट करतात ह्या बिल्डर लॉबींग दिवपाक आनी इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नांवान जमिनी तांकां लाटूंक उठल्यात. कोणाक फायदो आसा रे? कितले गोंयकारांक पोट मेळ्ळें? अरे पयलींच ते सावड्डेकार धंदो ना म्हणून त्रासान आसा. कितें रे ते बावडे लॉनान बुडलेले आसा थोड्या आमचे लोक आहा ते धंद्या खातीर, आनी तेतून तुमी हे तांकां प्रोटेस्ट करूंक लायता, अशें सोदूंक लायता. आपलो गांव वाचोवपाक आमी स्वता देंवोवपाचे रे. मागीर तुमी निवडून हाडलेले लोक प्रतिनिधी जे आहा ते कसले काम करतात ते तशें जालें. हो एक आमचो हांगासर कळशा खातीर आंदोलन करता, एका धाडलेलो एसेंब्लीन उलोवपाक, जाल्यार हांगा रस्त्यार आंदोलन करता, लोकांच्या दोळ्यान उदीक लायता, आमचो मुरगांवचो. सो ही परिस्थिती आयज सरकारान निर्माण केलेली आहा आनी सरकार हे सगळ्या स्तराचेर फेल जाल्लेले आसा. सो हांव मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन की आयज मिराबाग सांवड्ड्याचे लोक बंदाराचो प्रोटेस्ट करपाक लागलेले आहा, तांकां आमी सगळे मेळून साथ दिवया. चिंबलच्या लोकांक जसो आमी सगळ्या लोकांनी मेळून साथ दिलो तसो तांकां साथ दिवया आनी तांकां आमी विजय करया, तांचो प्रोटेस्ट सक्सेसफूल करया. हे सरकार आमच्या खातीर ना, हे सरकार लॉबींग खातीर काम करता आनी हे सरकारान आयज आमचे गोंयचे जमिनी कन्वर्जनां करून करून काबार केल्लेले आसा. शेतां नश्ट केले, मँग्रुव्ज नश्ट केले, दोंगर नश्ट केले, न्हंयी विकपाक उठले, सगळे सत्यानाश करून ह्या सरकारान सोडलेलो आसा. हे स्वताची तोखणाय स्वता करता एडवर्टिजमेंटांचेर आनी भाशणां दिवन, पूण खऱ्या अर्थान जर पळोवंक वचात जाल्यार तुमी पळोवपाक शकता की लोक कशी आयज जागेकारां कडेन सगळे जाण मेळोन जुळोन सांगणे करतात, गाराणी घालतात. ती देव बरें करूं.